आणि तुमका सगळ्यांक आयच्या गोफाच्या नव्या भागात मायेमोगाचो योगात. तर आयच्या काळात आम्ही पळयतात खुबशे जाण साहित्या कडल्यान पयस वतात, खूप जाण कले कडल्यानूय एक एकदा पयस वतात. पूण जेन्ना कलेत आणि साहित्यात नाविन्य हाडून सगळ्यांक एक कडे हाडपाचे असता तेन्ना खूप जाणांक एकठांय हाडप जाता. आणि अशेच तरेन एक पंगड गोंयचोच ढाई आकर हो पंगड आसा तो कलेच्या माध्यमांतल्यान, साहित्याच्या माध्यमांतल्यान तातूंत नाविन्य हाडून खुबशे कला मुग्यांक आणि साहित्य मुग्यांक एक कडेन हाडटा आणि तांचेच कडेन आयज आमी संवाद सादतली. तर आमचे बरोबर आयज ढाई आकर ह्या पंगडाचेच ममता मिस आसात, तशेंच रमिता गुरव मिस आसात आणि आरती दास मिस आसात. तुमकां सगळ्यांक पयलीं म्हणल्यार येवकार आमच्या चॅनलाचेर आणि नमस्कार. देव बरें करूंक तुमी आमकां हांगा आपयले त्याच्या खातीर स्पेशली व्हॉयस ऑफ गोवाचे आमी आभार मानतात. थँक्यू. पयलीं म्हणल्यार आमी ढाई आकर हे जेन्ना नांव आयकतात तेन्ना आमकां कबीरांची कविता आसा ती आसत आनी ताचेच कडल्यान हें नांव आयलें अशें आमी आयकतात. ताचें सगळें फॉर्मेशन कशें जालें ह्या पंगडाचें मॅम, तुमी सांगूंक शकतली? थंयच्यान सुरवात करुया. खरें म्हटल्यार सांगचें म्हटल्यार आमी हो जो ढाई आकर पंगड जो ग्रूप आमचो तयार जाला ताची काणी 2012 ना हांव ताच्या फुडें वता ऑफिशियली 2018 पण थंय 2018 मेरेन येवपाच्या फाटल्यान आनी एक बॅक स्टोरी आसा. सो आमी बेजिकली ट्रेकिंगाची मनशां आसली. सो आमचो एक इको ट्रॅक गोवा म्हणून ग्रूप आसा. त्या ग्रुपान आमी ट्रेकिंग करता आसतना खुबशीं जाणां अशीं समान विचारांची मनशां मेळ्ळी आणि मागीर आमी 2011 ह्या वर्सा लडाख गेल्ली. म्हणजे पयली सुरवातीक आमी 7 मनशां आसली. ती 7 मनशां लडाखाक गेल्ली आणि मागीर थंय त्या एकदम नॅचरल सरावंडिंगांक त्या बॅकड्रॉपान मनशांक लागीं येवपाक आनीक चड असो वेळ मेळटा, अश्यो संद्यो मेळटात, एकामेकाचे विचार आयकुपाक आनीक चड मेळटा. आणि तातूंतल्यान मागीर जेन्ना आमी परत आयली 2011 नंतर मागीर आमी अशी मेळटाली जेन्ना पळय तेन्ना आमी वेगवेगळ्या विशयांचेर आमचें उलोवप जातालें. तातूंत साहित्य आसतालें, तातूंत सिनेमा आसतालो, तातूंत पर्यावरणाच्या संबंदीत, तातूंत पॉलिटिक्सूय आसतालें. सगळें म्हणजे कसलो हरशीं म्हणून तूं जाणा गोंयकारांचें कशें आसता तें. आणि मागीर आमी मदीं मदीं आमी रिडिंगाचे प्रोग्राम्स करतालीं. इन द सेन्स तो प्रोग्राम म्हणजे आमच्याच भितर आमीच अशी आमच्या खातीर कविता वाचतालीं, कथा वाचतालीं. मागीर आमच्या मदीं आमचो एक आनीक वांगडी आसा दत्तप्रसाद शेटकर म्हण. सो तो एक दीस एक्चुली खरें म्हटल्यार ढाई आकर जावच्या फाटल्यांतली पळय जी तकली आसा पळय, जी संकल्पना आसा पळय ती ह्या मनशाची. सो तो म्हणपालो आमी फक्त आमच्या स्फूर्ती हें कित्याक करचें, आमी हें कारण साहित्याचेर मोग करपी अशे कितलेशेच लोक आसा. सो आमी तांच्या मेरेन सुद्दां पावप गरजेचें आसा. सो तो म्हणपालो की आमकां मातशें आनी आमचो जो दायरा आसा पळय तो आनी व्यापक करुया आनी चडान चड लोकां मेरेन पावप ही गरजेची गजाल आसा. आनी तातूंतल्यान मागीर आमचें ब्रेन स्टॉर्मिंग स्टार्ट जालें. आणि आमकां सगळ्यांकूच कबीर हो सारको आमच्या आवडीचो मनीस. आणि मागीर आमी ब्रेन स्टॉर्मिंग करपाक लागली कित्या खातीर, नांव कितें आसचें काय म्हणून. आतां आमी वेगवेगळ्या बॅकग्रावंडांतल्यान आयिल्लीं मनशां. करेक्ट आरती? लायक फॉर एक्झाम्पल आरती स्वता जर्नलिस्ट आसा, मागीर आमचे कडेन नियती पत्रे ते इंटिरियर डिझायनर आसा, मागीर कॉर्पोरेट बॅकग्रावंडांतल्यान दत्तप्रसाद शेटकर आसा, मागीर मिलिटरीचो बॅकग्रावंड आसलें प्लस डेंटल कॉलेजीन काम करपी डॉक्टर मनीषा आसा, मागीर मराठी शिकोवपी मॅडम अरुणा आसा, आणि आसावरी आसा जे स्वता आर्टिस्ट आसा, ममता आसा. आसावरी ममता बी मागीर आमकां जॉयन जाली, पण त्या टायमार जी आसली 7 जाणां जी आसली पळय ती बी वेगवेगळ्या फिल्डांतली आसली. पण सगळ्यांक जे एक सूत्र बांदतालें तें म्हणजे कलेचो मोग, कळ्ळें, साहित्याचो मोग. आणि मागीर आमी म्हटलें की पयलीं आमी कितें करचें, कशी करचें, कितें म्हणून करचें. सो आमी असो विचार केलो की आमी भाशेचें बंधन दवरचें न्ही आमच्या खातीर, कळ्ळें. कारण सगळ्यात जो विचार आसता पळय तो म्हत्वाचो आसा. आणि आमच्या खातीर प्रेम, मोग, लव, प्यार जे कितें ताका म्हण ताका आमी, कारण ताची गरज आसा आजच्या काळा खातीर,
लागता ना. मागीर अशें चित्ता चित्ता कितें दवरचें नांव आमकां अशें चित्ता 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 त्या कबिराच्या त्या दोह्याची याद आयली दत्ताकूच, दत्तप्रसाद शेटकर ताकाच 10 अखर म्हणपा आलो. कबिराचो तो दोहा आसा, पोथी पढ़ी पढ़ी जगमवा पंडित भयानक होय, 10 अखर प्रेम का पढे सो पंडित होय. आणि थंयसरल्यान मागीर 10 अखर ची सुरवात जाली. आणि मागीर पयलो जो आमी प्रोग्राम केलो, पयली जी कार्यावळ केली ती नॅचरली ती कबिराचेरच आसची पडली. 10 अखरी संकल्प मला थंयच्यान आयले. आनी सो 13 एप्रील 2018 ह्या दिसा आमी आमचो पयलो प्रोग्राम केलो. आणि तेन्नाच्यान आमी करत आसात तरेतरेचे वेगवेगळे प्रोग्राम आमी करतात. हय, तुम्ही आता म्हणला तसे तरेतरेचे तुम्ही हांगा कार्यावळी आसा त्यो करतातूच, पूण त्या कार्यावळीत वेगळे थारता ते तुमचे सादरीकरण म्हणूया. सो जेन्ना आमी कथा जेन्ना सादेपणान आमी वाचतात तेन्ना ती केन्ना केन्ना ऑडियन्साक कनेक्ट जातली काय ना हो प्रश्न आसता. पूण तेन्ना तुमी तितून आनीक एक कितें नाविन्य हाडून ते प्रेझेंटेशन जेन्ना वेगळें करता तेन्ना कितें चॅलेंजीस असता की बाबा हे सादे जे प्रेझेंटेशन आसा तेच्याकून वेगळें म्हाका तुमी सांगचें. आमी जेन्ना खंयचें साहित्य आमी सगळ्यान पयलीं म्हणजे विचार करता की खंयच्या विशयाचेर आमकां करपाक जाय. उदाहरण फाटींच आमी नदी घेतली किंवा सैम घेतलो इन जनरल किंवा खंयचो एक लेखक घेतलो जाल्यार पयलीं आमी यत्न करतात की त्या लेखका बद्दल त्या विशयाचेर जितलें आमकां मेळटा, जितलो आमचे कडेन वेळ आसा तें वाचून काडप. आणि वाचून काडले उपरांत जे प्रत्येक मनशाक ग्रुपांतल्या जे साहित्य आवडटा ते आमी घेवन येता, ताचे बद्दल आमी उलयता. आणि मागीर तातूंत जो परफॉर्मेटीव एस्पेक्ट आसा काय ना, तातूंत नाट्य आसा काय ना, आमचो ऑडियन्स कोण आसतलो ह्या दृश्टीन विचार करून आमी तशे तरेन ती कथा जावं कविता जावं तें नाटक सिलेक्ट करता. पूण मेन आमी अशी करता की आमकां ते सगळ्यान पयलीं भावपाक जाय एज रिडर्स. ताचो आमी फूल पयलीं आमचो तो प्रयत्न आसता. आमकां पयलीं आवडपाक जाय, ताजे उपरांत तातूंत कितले डेप्थ आसा. सो अशे तरेन आमी ते चूज करता. आनी ताजे उपरांत ताजी एक 15 दीस आसा जाल्यार 15 दीस सद्दां वचून ताची प्रॅक्टीसूय जाता. प्रॅक्टीस एक 15 दीस तरी ऑफकोर्स. सो खुबदां अशें जाता की वाचन म्हणजे कितें सगळीं जाणां वाचता, आमी घरा वाचता, पयलींच्यान वाचता, पूण जेन्ना परफॉर्म करता रिडींग जेन्ना आमी ते अभिवाचन म्हणटात ताका, तातूंत अभिनय आसा, वाचन आसा, ताजे खातीर त्या विशयान, त्या साहित्यान, ताच्या डेप्थान वचचें पडटा. ती भावना खूब समजून घेवची पडटा, त्या तरेन ती व्यक्त करची पडटा, म्हणून ताका ती प्रॅक्टीस लागता. सो अशे तरेन आमी चूज करता, अशे तरेन प्रॅक्टीस करता. ओके. जेन्ना आमी म्हणटात तुम्ही एक पंगड आसा तो फक्त साहित्या कडेन ना, तुम्ही थिएटर परफॉर्मन्सीसय करतात. थिएटर परफॉर्मन्सीस करप हे केन्ना तुमच्या तकलेन आयले आनी एक कथा जावं वा कविता ही थिएटरांतल्यान मांडटली आमी, हे केन्ना तुमकां सुचलें? जशें हांवें तुका पयलीं म्हटलें तशें आमी वेगवेगळ्या बॅकग्रावंडांतल्यान आयिल्लीं मनशां. लायक आरती जर्नलिस्ट आसा, मागीर ओम आसा, ओम प्रभुगांवकर, तो आर्किटेक्ट आसा, मागीर नियती पत्रे इंटिरियर डिझायनर, दत्तप्रसाद शेटकर कॉर्पोरेट, मनीषा कम्स फ्रॉम डेंटल बॅकग्रावंड, प्लस ताका मिलिटरीचो बॅकग्रावंड आसा, 5 वर्सांचे ताणें शॉर्ट सर्वीस कमिशन केलां. मागीर अरुणा गानू मॅडम मराठी लिटरेचरांतल्यान आयिल्ली आसली, हांव हिंदी लिटरेचर. पण आमकां सगळ्यांक थिएटराची आवड आसा, नाटकाची आवड आसा, सिनेमाची आवड आसा, फिल्मांची आवड आसा आमकां. आनी मागीर जशें जशें आमी फुडें वचत गेलीं, आमी कार्यावळी करपाक लागलीं, जे कोण आमकां मेळपाक लागले, आमकां जॉयन जाले, तांकांय बी तांच्यो आवडी बी त्योच आसल्यो. फॉर एग्जाम्पल ममता, आसावरी, हाचे सारकी दिपाली आमचे, मागीर अशीं कितलींशींच मनशां आसात आमच्या वांगडा, आमची बरी मागपी आसा. सो जेन्ना वेगवेगळ्या बॅकग्रावंडांतल्यान लोक येता, तांच्यो आवडी निवडी वेगवेगळ्यो आसा, तांचे जे एक्सपर्टिजाचे पळय जीं फिल्डां आसा ती वेगवेगळीं आसा. सो त्या प्रमाण आमी जे पळय प्रोग्राम करतलीं ते अशे एकाच तरेचे न उरता, वेगवेगळ्या तरेचे कार्यावळी आमी करच्यो अशें आमचें पयलींच ठरलेलें आसलें. करेक्ट न्ही आरती? हांव खंय कितें विसरलें जाल्यार सो त्या खातीर आमी एनवायरमेंट बेस्ड प्रोग्राम केला. स्वता आरतीन कितलेशेच होस्ट केल्ले आसा.
मागीर आरती ट्री वॉक होस्ट करता आमच्या खातीर आणि तो ट्री वॉक सुद्दां व्हेरी इंट्रस्टींग आसता. म्हणजे तातूंत फक्त त्या झाडांचीच म्हायती सैमाचीच म्हायती दिना जाल्यार मागीर आमी कवितेचें वाचन सुद्दां केल्लें आसा विच इज रिलेटेड टू नेचर. सैमाच्या सांगात. हां सैमाच्या सांगातान. मागीर सिन्स आमी सगळीं नाटकाची मनशां आनी स्वता हांव पॅशनेट असलेले मनशां आमी सो तशें आनी प्लस हांव साहित्य आमच्या वांगडा आसा. आमकां अशें दिसलें की म्हणजे वाचन तशें सगळींच जाणां करतात ना पण तें वाचता आसतना जर तर मातशी ताका नाट्य अभिवाचनाच्या नदरेंतल्यान अभिवाचन करून जर ते करत न्ही आमी म्हणटा की भुरगीं आयज काल वाचना आनी सिन्स हांव टिचींग फिल्डान आसा म्हणून म्हाजो तो मेन असो मुख्य असो कन्सर्न आसलेलो. तूं अशें म्हणूं येता की थंयच्यान तो किडो आयलो अशें म्हणूं येता की कितें करचें आमी की जी पळय ही पिढी आसा पळय तांचे पर्यंत आमी साहित्य पावोवचें कशें कितें करूं येता आमी. आयज काल भुरगीं आयकपाक लागल्या कानान घालून पळयता सो ऑडियो विज्युअल हो सारको एकदम म्हत्वाचो अशें माध्यम जाल्लें आसा. सो कितें करचें सो तातूंतल्यानूच डिजिटली वता ते एक म्हत्वाची गजाल बरी गजाल पण एट द सेम टायम जेन्ना लायव्ह परफॉर्मन्स जाता आनी तुमी लायव्ह जेन्ना परफॉर्म करता वाचता आनी ते सुद्दां वाचतना जस्ट वाचपाक जाय म्हणून वाचना जितली मेहनत तुका एक नाटक माचयेचेर प्रेझेंट करपा खातीर जाय आसता तितलीच मेहनत तितलीच सिन्सियरिटी तूं जेन्ना अभिवाचन करता पळय तेन्नाय जाय आसता. सो आमी म्हटलें की आमी प्रयत्न करुया आमी आमच्या परीन तो पळय जो पळय स्टोरी टेलिंगची परंपरा कथा वाचनाची परंपरा जी आसा ती आजची ना ती कदीम काळांतल्यान चलत आयिल्ली आसा करेक्ट. सो ती आनी फुडेंय आसतली ती सो तिका ती आमी आमच्या तरेन आमी फुडें म्हणजे ती कंटिन्युटी आमी करुया आमचें मातशेंशें थोडेशें आमी योगदान दिवचें अशें म्हणून. सो स्टोरी टेलिंग कथा वाचन काव्य वाचन ताच्या फाटलो कॉन्सेप्ट हो ते साहित्याक कनेक्ट करप भुरग्यां कडेन तें व्हरप अशें आमच्या नदरे म्हणजे आमकां जाता तशें तें एक आनी प्लस आमच्या थिएटराचेरूय बी खूब प्रेम आसा म्हणून फक्त रिडिंगूच न करता आमी प्रेझेंटेशन थिएटर परफॉर्मन्सूय करचो अशी आमची सगळ्यांची इच्छा आसलेली. हां हय आनी तातूंतल्यानूच मागीर आमचे कडेन रायटर्सूय आसा. आमी कविता संमेलनाय केल्या काव्य महोत्सवूय केला. तुजे सारके कांय बरे कवी बी आमचे थंयसर प्रेझेंट आमी करतना आमी आयकला तुका. सो अशा तरेचे वेगवेगळ्यो कार्यावळी करता करता ममताची आनी आसावरीचे तांणी स्वता ओरिजिनल बरयल्ल्यो ज्यो कविता आसा ताचे आमी एक प्रेझेंटेशन केलें. टोटल इट वॉज लायक फूल फ्लॅश्ड परफॉर्मन्स आसलो तो हांवें डायरेक्ट केल्लो तो तें म्हाका एक मेळ्ळें. सो आमी फक्त स्वताक एकाच गजाली पुरती मर्यादीत न दवरता चडान चड आमी कशी एक्सप्लोर करूं शकता वेगळ्या तरेन कशें पळोवं शकता एका गजालीक आमी वेगवेगळ्या तरेन कशें प्रेझेंट करूं शकता. म्हणजे आमी जस्ट आतांच स्टार्ट केला तशें आमकां खूब वर्सां जावना अजून आमकां खूब कितें करपाचें आसा. पूण एक्सपेरिमेंट चालू आसा आनी शब्दांची ताकद इतली व्हडली आसा आनी साहित्यान इतले डेप्थ आसा काळा कडेन ते संवाद करता मनशा भितरल्यो संवेदनांक ते जागे दवरता. सो ताच्या खातीर आनी आमचे कडेन इतले प्रत्येक भाशेन इंग्लीश जावं मराठी जावं कोंकणी जावं हिंदी जावं आमकां इतल्योच भाशा येता आनी चड आयलो जाल्यार थंय घेतली आसली पण ह्या भाशांनी पळय इतलें सुंदर साहित्य आसा. सो आमच्या परीन जशें ममतान आतांच म्हटलें आमी एक थीम घेवन त्या थिमींक एक्सप्लोर करून सो दॅट एक नॅरेटिव्ह अशें तयार जाता आनी तें प्रेझेंट करप हो आमचो प्रयत्न. आरती बाई तू डिजिटली आसा ते डायरेक्टराचे हँडल आसा ते सांबाळटा सो डिजिटली बाबा आपण एक परफॉर्मन्स आसा तो ऑडियन्सा मेरेन विज्युअली पावयतले हे कशें कितें तुजें प्लॅनिंग आसा ते सुरू जाता कितें दवरून तू बेसिकली आय कम फ्रॉम मिडिया बॅकग्राउंड सो मिडिया प्रेझेन्स इज व्हेरी इम्पॉर्टंट इन टुडेज टायम्स. सो आमी कितें इतलो व्हडलो आमी व्हायरल करपाचो इज नॉट आवर एम लायक वी डोंट बिलीव इन दीस व्हायरल थिंग. सो ज्या आमचो टार्गेट ऑडियन्स आसा ताका अप्रोच करपाचो आमचो जो परफॉर्मन्स आसता तो आमी युट्यूबार शेअर करता आनी मागीर आमचे फेसबूक आसा इंस्टाग्राम आसा सो ताजेर आमी थोडे रिल्स करून घालतात आनी कितें स्टोरीज घालतात नाल्यार कितें नेरेटिव्स स्मॉल ब्रीफ नेरेटिव्स करून घालतात. सो पीपल नो दॅट वॉट टायप ऑफ परफॉर्मन्स वी डू एंड डू केटर टू लॉट ऑफ पीपल एट वन टायम. कित्याक एक आतां फिजिकल परफॉर्मन्स केलो की तो नॉट एवरीबडी कॅन अटेंड एट वन टायम सो दीस बिकम्स इजियर टू मेक मास रीच. आनी ऑल्सो आमी 2020 जेन्ना लॉकडावन सुरू जालो जेन्ना पीपल कूड नॉट डू एनी फिजिकल परफॉर्मन्स सो आमी अशें ठरयलें की दीस इज अ गूड चान्स टू गो ऑनलायन.
सो इट स्टार्टेड फ्रॉम देअर एक्चुअली. सो आम्ही एट दॅट टायम खूप असे ऑनलाईन सेशन्स केले वेर आय इंटरव्यूड लॉट ऑफ एक्सपर्ट्स. Like I interviewed a expert from the waste management, like how to manage your waste. It is not related to literature or anything like that, but just we wanted to use our platform to talk about these issues also, because it is very important in today's times. Literature also, when we say literature, it comes from society, it comes from the social issues. So garbage can be also a literary issue, right? It can be presented in literary format also. So with that aim we started that we interviewed a waste management expert, trekking expert, because we come from trekking field. आमची ट्रेक एक बेजूद म्हणू शकता because and nature, like and I also my creative input for them is like how we can tell nature stories through literature. That's why I also try to push them. Okay, we should talk about environmental issues. So आम्ही recently आता river stories केले for the rivers of Goa इव्हेंटाक. सो ताज्या पयलीं आमी आनेक केल्ले जंगल जातकम वेर वी स्पोक अबाउट द फॉरेस्ट. आनी हेज्या पयलीं आमी खूब कितें करता लायक डॉक्टर प्रकाश पर्येकारी स्टोरीज आसात ते खूब गोवाचो नेचर आमकां भितर पळोवपाक मेळटा. जयंती नायक आसा आनी कोण आसा. सो ऑल दीस दे टॉक अबाउट लिटरेचर एंड इकॉलॉजी एट द सेम टायम. So my attempt is that, like my contribution is that, and also how to make a mass appeal with that. So we are not just fixing our target audience is not just literary people. We want to cater to non-literary people like me. I am not a literary expert. So I look at it as when they perform, I give my inputs as an audience. What will audience, like an average audience, how they will expect? What we need to go and how, keeping our emphasis, our philosophy in mind of our literary background, but trying to cater to masses. And when we say masses, it's not just like random people. We want to connect to people who are passionate, and also in that whole ecosystem try to bring in new people like Mamta asa, Sauri asa, Sneha asa. All these are new entrants, like they have joined our group because they also connect with our philosophy, which is at a which is like a binding factor म्हणू शकता. तुमकां डिजिटली पळोवन बीन कोण असो कनेक्ट जाला ग्रुप बीन? Some people have approached ki can you do a event like We the Rivers of Goa, you can say like they had seen our performances online Facebook आणि Instagram especially reels बीन. So ताज्या वयल्यान येता म्हणजे locallyच like local some organizations like Heta Pandit and like they approached us for doing that. So yeah, it's there. It helps. Yes. मॅम आम्ही आता एक क्वेश्चनाकडल्यान ब्रेक घेऊन क्वेश्चन्स ब्रेक घेऊन एक आम्ही रॅपिड फायर करतात. Sure. ओके. सो वन वर्ड दॅट डिस्क्राइब्स डायगर. लव्ह. विदाउट एनी डाउट. पोएट्री काय थिएटर? Oh, we cannot choose. Both. Like Response to Red was an example of that. ओके. कबीर काय मानतो? बेसिकली दे आर सर्जक. एकूच भाषा उलोवपी. तांची माध्यमां वेगवेगळी जाली पण गजाल ते एकाच. मनाक दोघी जण भावतात. प्रेमचंद काय दामोदर मावजो? दोघूय तितल्याच महत्वाचे कारण प्रत्येक लेखकाचे आपापले महत्व असता. सो आपापल्या तरेन तो जें उलयता पळय ते काळाक तो भेटता. काळाकूच न्ही काळाच्यो सगळ्यो त्यो सिमाच तो तोडून उडयता बिकॉज इट टॉक्स अबाउट युनिवर्सल व्हॅल्यूज. ओके. अ रायटर यू विश यू कुड मीट, वा तुम्ही तुमच्या एका प्रोग्रामाक आपोवन त्याच्याकडे संवाद साधतले आणि ती कार्यावळ मुखार हाडटले अशे खंयचे लेखक? सध्या मनान राजेश जोशी आसा. आणि कित्याक अशें सांगपाक शकतली? त्यांच्यो कविता आमकां खूब भावता म्हणून. तशे खूब जाण आसात पण आता तांचेच नाव याद जालें. राजेश कारण ताच्या मातशें आमचें प्लॅनिंग चलतालें म्हणून. ओके. Here I would like to add, we did one event called Rang Karnad. So there we presented stories of a renowned writer, performer, artist Girish Karnad. So तांच्या डेथ एनिवर्सरीक आमी हो प्रोग्राम केल्लो सुनापरान्ताक गोवा सेंटर फॉर दी आर्ट्स and it was a very good response. ताजे आमी 2 स्टोरीज प्रेझेंट केल्ल्यो न्ही गो. वेगवेगळे ताचे नाटकातले आणि ताजे नागमंडल is very popular, like we presented. So it was our little way of tribute, you can say. So to गिरीश कर्नाड. Yes. One book everyone should read. तुमच्याकडल्यान एक. One book everyone should read. दीवार में एक खिड़की रहती थी.
म्हाका एक बूक ना, म्हाका पुस्तकां दिसता. Can't recollect right now. ओके There are too many books. Like I do lot of reading of non-fiction. So प्रणयलाल. yeah, you can say like Indica by Pranay Lal. Thanks for the because it is an amazing book on India's natural history, and he has written it in a very lucid format. म्हणटा पळय तशें की तो it's a very dry topic like natural history. म्हणटा it's all about geology and everything, but he brings in the concept of storytelling in it. So like you may not think that okay, how come literature is part of, but it is. When you read it, you realize that how poetic can be even geology. So yeah. इंटरेस्टिंग. एक लिटरेचराचो कॅरेक्टर जाका तुम्ही रिलेट करपाक शकता, एक खंयचो असे खूप जाण आसात. खूप जाण, एक खंयचो सांगपाक शकतात तुम्ही आमकां? म्हाका तरी येना तकले एक अशें येना, कारण कितें आसा तो जो कितें जे कितें कॅरेक्टर आसा दे कम फ्रॉम देअर स्पेस, तांच्या वर्ल्डांतल्यान ते येतात न्ही. सो केन्ना केन्ना तांचे कांय मातशे एक दोन गजाली कडेन तूं रिलेट करूं शकता, पण अदरवायज ते आपल्या बॅकग्रावंडांतल्यान आयिल्ले आसता, ताची आपली कितें स्वप्नां आसता, आपले कितें. सो तशें म्हाका याद येना. तुम्ही साहित्य सादर करताना खूपशे कॅरेक्टर एक्सप्लोर करतात, तितूंतलो खंयचो असो इंटरेस्टिंग कॅरेक्टर तुमच्या तकलेन उरला असो? हो, म्हाका बिखरे बिंब याद जाता. बिखरे बिंब बिकॉज आम्ही ते दोघांनी परफॉर्म केले आणि एक एक कॅरेक्टर घेऊन केले. सो इट वॉज व्हेरी इंटरेस्टिंग. आय थिंक दॅट वॉज वन ऑफ अ बेस्ट, म्हणजे म्हाका खूप व्हेरी डीप आणि सारखी सायकोलॉजी मनशाची अशी. दॅट वॉज व्हेरी इंटरेस्टिंग. रामनाथ गावडेचो कॅरेक्टर नाव कितें तूं जाणटेलो आसा तो? नाव याद जायना. पिशाक पेपर आम्ही रिसंटली स्टोरी पब्लिश केली. विथ एक सिनियर सिटीजनाचो कॅरेक्टर आसा. आय कुड रिलेट टू इट बिकॉज ही इज टॉकिंग अबाउट हिज लँड अँड ही इज फायटींग टू सेव हिज लँड. सो आय कुड कनेक्ट टू दॅट कॅरेक्टर बिकॉज ही जस्ट कम्स फ्रॉम इंडिजिनस कम्युनिटी ऑफ गोवा, आणि तो कसो झगडटा अगेन्स्ट अथॉरिटीज वचून, तो क्वेश्चन करता त्या अथॉरिटीजांक वचून, अँड ही सेज दिस इज माय लँड अँड यू डोंट हॅव एनी रायट टू टेक इट अवे फ्रॉम मी. सो तो म्हाका दिसता, अँड ही टॉक्स अबाउट गोवा वॉट वी आर फेसिंग टुडे. सो तो म्हजो कॅरेक्टर त्या तकलेन उरलो. आणि तुम्ही प्रेझेंट करताना तुमका सायलन्स आवडटा का म्युझिक आवडटा? सायलन्स. ओके, थँक्यू. आम्ही रॅपिड फायर असो हांगासर आनी निमणो प्रश्न घेता आणि इंटरव्यू सोंपयता. तुम्ही खुबशे समाजातले विषय आसात ते म्हणटात, आणि साहित्य म्हणटाना समाजा खातीरूच बरयल्ले असता ते साहित्य म्हणटात आमी, हिता खातीर बरयल्ले. सो खंयचो एक इश्यू घेवन तुम्ही अशी प्रेझेंट करताली आणि तो एक ऑडियन्साक क्लिक जालो, आणि खंयचो एक प्रसंग ऑडियन्सांतल्यान तुमकां असो याद जाता? सो तूं जशें म्हणना फुडें म्हणजे आमी दोन तरेन केला. एकदां आमी कसलो तरी थीम घेवन ताचेर आमी फूल आमचे कविता जावं कथांचे एक सिक्वेन्स आमी तयार करता, एक प्रोग्राम असो. आणि केन्ना केन्ना आमी सपोज कोण एका विशिश्ट एका रायटराक ऑर कवीक ऑर खंयच्याय व्यक्तित्वाचेर ताका समर्पीत तशें करता. एकदां आमी मुन्सियारी गेल्ली उत्तराखंड. थंय आमी उत्तराखंडचे खुबशे जे पळय शेतकार आसलेले पळय ते थंयसर बसलेले आसले, आणि तांच्या समोर आमकां बाई मावज्याली भुरगीं म्हगेली ती पळय जी कथा आसा पळय ताचो हांवेंच हिंदी अणकार केला. तो हिंदी अणकार आमी थंय त्या सगळ्या लोकांच्या समोर हांवें आनी ममतान प्रेझेंट केलो. आणि तो वाचतना आतां आमी कथा वाचता आमी गोंयच्या बॅकग्रावंडांतली, ती उत्तराखंडची मनशां. आमी वाचता वाचता थंय बसलेले लोक रडपाक लागले. सो हांवें तशें म्हटलें तशें साहित्य जरी वेगवेगळ्या भाशांनी असलें तरी तातूंतले पळय जे इश्यूज आसता पळय, ज्यो भावना आसता पळय, ताका कसली प्रदेशाची आनी भाशेची सीम नासता, ते युनिवर्सल. हय. आणि तो एक खरें एक खूब असो सुंदर असो अनुभव आसलेलो आमच्या खातीर. आणि तो खूब इम्प्रॉम्प्टू इव्हेंट आशिल्लो की वी हॅड गॉन फॉर अ हॉलिडे. So we just found out about this organization and we went to take part in the cultural event. It was a 3-day cultural event where they were celebrating revival of their pond, which the local communities only they came together and to
ते रिवायव केलो तेंच्यांनी. तो पयलीं तो पोंड सुकपाक लागिल्लो, सो तो पोंड तेंच्यांनी रिवायव करून तो परतो तेंच्यांनी जितो केलो. सो बिकॉज इट्स अ व्हेरी मायलस्टोन फॉर देम, दे डू दीस 3 day फेस्टिवल. सो आमी तांच्या फुडल्यानी कथा वाचली. आणि व्हेरी इम्प्रॉम्प्टू ती अणपाल तुमी कितें सांगूंक म्हणजे आमी सांगलें आमी यांचो असो एक ग्रुप आसा म्हणून ढाई आकर, सो ती अणपाल तुमी कितें प्रेझेंट. सो इफ यू सी दॅट व्हिडिओ ऑन युट्यूब वी आर जस्ट इन आर Holiday costume. आमी त्या अशे ग्रासलँडारूच बसून तो केला एक्चुअली. सो इट वॉज व्हेरी इम्प्रॉम्प्टू आणि आमचे कडेन जस्ट ती फोनार ती स्टोरी आशिल्ली म्हणून that's why आणि we एक managed. अविस्मरणीय असो तो एक तो क्षण आसलेले ते सारे काळजाक भेटते. खरेंच तुम्ही हांगा आयली आणि आमच्या बरोबर हांगा संवाद साधलो म्हणून तुमकां खरेंच देव बरें करूं. थँक्यू. तुम्ही आमकां हांगा आपयलें म्हणून डाययाकर तर्फे आमी देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. तुम्ही हांगा आयली म्हणून थँक्यू. देव बरें करूं. थँक्यू सो मच. थँक्यू. थँक्यू. तर आजच्या या नव्या एपिसोडात आम्ही ढायाकर या पंगडाकडे संवाद साधून तांच्यो काय गजाली आयकल्यो आणि तांचे कडेन संवाद साधून खुबश्यो नव्यो गजाल्यो आमी तुमचे मेरेन पावपाचो हांगा यत्न केलो. अश्योच नव्यो गजाल्यो, नवे विशय, नवे विचार आमी तुमच्या मेरेन घेवन येत रावतली. ते खातीर पळयत रावात द व्हॉइस फॉर बाय. The Voice for Koi.